असल्या वेळार ती हांगासर येवन रेतेरकर देवा लागीं मागता आसतना देवान तांचेर आशिर्वाद घालो आनी तांकां बरी काबार देवान दिली. देखून ती संतोसली, आनंदान देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक लागलीं. पूण एक 3 म्हयन्या उपरांत धाकट्या लागीं वता आसतना तांणी म्हळें भुरग्याच्या वाडावळी तें कितें गेल्ले दुबाव आमकां लाभता, सारकी वाडावळ ना तशें आमकां भोगता. त्या भुरग्याक अबॉर्शन करचें बरें, गर्भपात करचो बरो म्हणून तांणी सांगलें. पूण जाल्यारय देवाचेर पातीन विश्वास दवरून ती मुंदरशिलें. 6 म्हयने जाय जाल्यार धाकट्यारांनी परिशिगान म्हळें ह्या भुरग्याची वाडावळ ती सारकी ना, ताका समा खाण जेवण मेळना तशें दिसता. देखून आमी त्या आवयच्या पोटांतल्यान एक बारीकसो पायप धाडून भुरग्याक भायर तावन गर्भांत ताका फीड करचें पडटलें म्हणून. पूण मोगाचें न्हू, असल्या वेळार तांणी दैवी कलोरेत्र मंदिराक तांणी उलो दिल्ल्या वेळार हांवें तांकां म्हणलें जावन आसा तितलें एक आपायांची चिकित्सा दिवंक वचनाकात. देव खंडीत जावन त्या भुरग्याक आपुरबायेन वागयतलो आवयच्या गर्भांत आनी बरें भलायकेचें भुरगें जावन ह्या संवसारांत जल्म घेवंक देव फावो करतलो म्हणून. 9 म्हयन्या उपरांत भुरगें जल्मात आसतना तांकां विशेश भिरांत आसली, कित्याक धाकट्यारांनी बेश्टयलें जावन आसा. बाळान जाता आसतना आपुरबायेन बाळान जालीं. भुरग्याक बरें भुरगें सोबीत सुंदर जल्मतनाच बरें माथ्यार केस आसा, सगळ्या कुडींत बरें विश्वे बरें आसल्यारय धाकट्यारांनी थोडे दुबाव सारले हें भुरगें वाडटा आसतना कशें जाता घडना म्हणून. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तां शांतीसेम त्रिंदादीक मान करून ह्या मागण्याची सुरवात आमी करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पराचे नांवी आमचो आधार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्वेस्परा आयक म्हजें मागणें आनी म्हजी बोब तुज्या मुखार पावोवन दी. सर्वेस्पर तुमचेय सोवें आसूं आनी तुमचेय सोवें आसूं. भोव मोगाचें न्हू, एक गीत गावन सर्वेस्पर देवाच्या हाजरपण आमी अनुभव करया. आमच्या कांताराच्या बुकांत E24 पेज नंबर 121. काळजांत हांव तुका अर्गां दितां, काळीज म्हजें तुका आज भेटयतां. काळजांत हांव तुका अर्गां दितां, काळीज म्हजें तुका आज भेटयतां. काळजांत हांव तुका अर्गां दितां, काळीज म्हजें तुका आज भेटयतां. आज भेटयतां, आज भेटयतां, आज भेटयतां बापा आज भेटयतां. आज भेटयतां, आज भेटयतां, आज भेटयतां बापा आज भेटयतां. काळजांत हांव तुका अर्गां दितां, जिवीत म्हजें तुका आज भेटयतां. काळजांत हांव तुका अर्गां दितां, जिवीत म्हजें तुका आज भेटयतां. आज भेटयतां, आज भेटयतां, आज भेटयतां जेजू आज भेटयतां. आज भेटयतां, आज भेटयतां, आज भेटयतां जेजू आज भेटयतां. काळजांत हांव तुका अर्गां दितां, सर्वस्व म्हजें तुका आज भेटयतां. काळजांत हांव तुका अर्गां दितां, सर्वस्व म्हजें तुका आज भेटयतां. प्रार्थुया. भोवमंगळा सर्गेच्या बापा, सर्ग तुजें सिंहासन आनी भुंय तुजें पांयासन. सर्गार तूं वस्ती करताय तरी तुज्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घालताय. आज आमकां ह्या दिव्यावाणी लायव्ह मागण्याच्या कार्यक्रमाद्वारे तूं सांगत हाडताय. तुज्या मोगाच्या वेंगेंत आमकां सदांच सुरक्षीत सांबाळ. दिव्यवाणी लायव्ह ह्या मागण्याच्या कार्यक्रमाच्या सर वीक्षकांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. तशेंच हे दिव्यवाणी लायव्ह कार्यक्रमाच्या सर
वावऱ्याड्यांचेर आशिर्वाद घाल. आमी करसो वावर तुका मानवून दी. देवाचें उतर संवसाराच्या पंतान पंत तें परगट जावं दी. देवाचें उतर आयकतल्यान थंय संपूर्ण तरान मन परिवर्तन फावो कर. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक खरो सोडवणदार म्हूण वळखून घेवन ताचे थंय आपल्या पातकांचें बक्षणें जोड सासणीक जिवीत आनी जोडिशें कर. आनी अशें बापा तुजें राज्य ह्या संवसारान स्थापन जावं दी, जो जियेता आनी राजवड करताय तुज्या पुता आमच्या समिया जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. देव बरो दीस तुमकां सुमेजता. कशीं आसा तुमी सगळीं? खंडी जावन मोगाच्यान हर एक पटी दिव्या वाणी लायव्ह कार्यक्रमांत आमी वांटो घेता आसतना देवाची कृपा म्हजे थंय तुजे थंय वळोन येता. कृपे वयर कृपा आमकां लाभता, आशिर्वादा वयर आशिर्वाद आमकां लाभतात, अजापां वयर अजापां, मिलाग्रे वयर मिलाग्री आमच्या जिवितांत मोगाच्यान फावो जाता. देखून आमी देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवया. आमी घेवया पवित्र पुस्तक आनी थंयसर जाकोबाचें पत्र आमी काडया. 513 वळीर तावन आमी वाचया. प्लीज टेक द लेटर of St. James in the Holy Bible. Take chapter 5. Then read 13, 14 and 15. मोगाच्यानो हांव आतां वाचतां. तुमच्या मदें कोणी अडचणेंत आसा गी ताणें मागणें करी जय. कोणी खुशाल बरीत आसा गी ताणें किर्तनांनी गाय जय. तुमच्या मदें पिडेस्त आसा गी पवित्र सभेच्या माळकाड्यांक तो आपोवंक धाडून दी. ते येवन ताचे वयर मागोवन दी आनी समियाच्या नांवान ताका तेल माखून दी. भावार्थान केल्लें हें मागणें पिडेस्ताक बरें करतलें आनी समी ताका परत्यान भलायकी दितलो. आदारलेलीं खंयचीं पातकां ती जावं दी तीं ताका बक्षतलीं. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. कितलें अपुर्बाचें देवाचें उतर. ह्याच दिसांनी एक आवय आनी बापूय, तरणाटी आवय आनी बापूय आपल्या भुरग्याक घेवन हांगासर येवन देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवंक लागलीं. तांकां काजारी जिवितांत 4-5 वर्सां जाल्यारय भुरगें जावंक ना. मात न्ही डॉक्टर लागीं गेल्ल्या वेळार थोडी अडकळ आसा म्हण जाली. PCOD समस्ये, फायब्रॉइड्साचे समस्ये, रक्तस्रावाचे समस्ये, सांगातच दादल्यातय इल्लें स्पर्म कावंट उणें आसलें. असल्या वेळार ती हांगासर येवन रेतेरकन देवा लागीं मागता आसतना देवान तांचेर आशिर्वाद घालो आनी तांकां बरी खबर देवान दिली. देखून ती संतोसलीं, आनंदान देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवंक लागलीं. पूण एक 3 म्हयन्या उपरांत धाकटा लागीं वता आसतना तांणी म्हळें भुरग्याच्या वाडावळी तें कितें गेल्लें दुबाव आमकां लाभता. सारकी वाडावळ ना तशें आमकां भोगता. त्या भुरग्याक अबॉर्शन करचें बरें, गर्भपात करचो बरो म्हणून तांणी सांगलें. पूण जाल्यारय देवाचेर पातयेन विश्वास दवरून ती मुंद आशिल्लें. 6 म्हयने जाय जाल्यार धाकट्यारांनी परिशोधन म्हळें ह्या भुरग्याची वाडावळ ती सारकी ना, ताका समा खाण जेवण मेळना तशें दिसता. देखून आमी त्या आवयच्या पोटांतल्यान एक बारीकसो पायप धाडन भुरग्याक भायर तावन गर्भांत ताका फीड करचें पडटलें म्हणून. पूण मोगाच्यानो असल्या वेळार तांणी दैवीक लोरेत्र मंदिराक तांणी उलो दिल्ल्या वेळार हांवें तांकां म्हणलें जावन आसा तितलें एक आपायांची चिकित्सा दिवंक वचनाकात. देव खंडीत जावन त्या भुरग्याक आपुरबायेन वागयतलो आवयच्या गर्भांत आनी बरें भलायकेचें भुरगें जावन ह्या संवसारांत जल्म घेवंक देव फावो करतलो म्हणून. आनी उपरांत तांणी देवाचेर पातयेन तांचे ते प्रेग्नन्सी गर्भ तांणी मुंदरशिलो. 9 म्हयन्या उपरांत भुरगें जल्मात आसतना तांकां विशेश भिरांत आसली, कित्याक डाक्टरांनी बेश्टयल्लें जावन आसा. बाळां जाता आसतना आपुरबायेन बाळां जालीं. भुरग्याक बरें भुरगें सोबीत सुंदर जल्मतनाच बरें माथ्यार केस आसा, सगळ्या कुडींत बरें विश्वे बरें आसल्यारय डाक्टरांनी थोडे दुबाव सारले हें भुरगें वाडटा आसतना कशें जाता कळना म्हणून. आनी उपरांत तांकां भिरांत आसल्यारय 2-3 म्हयने उपरांतय भुरगें बरें आसलें, बरें कन्न पानो चिंवतलें, बरें वाडावळ आसली. भुरगें 3 म्हयने जायचे जाल्यारच बरें कन्न हांसोवंक आनी ताणें सुरू केलें. वेग्गी वमतें पडलें 4 म्हयने जायचे जाल्यार. आनी आतां भुरगें संपूर्ण बऱ्या भलायकेंत आसा. मात न्ही आतां वरस जावन आयलें. भुरगें आतांच इल्लें बरें कन्न उलयता आनी आतांच बरें कन्न इल्लें सोलोंक कितें लागलां, बरें चलना जाल्यार. आनी खंडी जावन धाकटेरी आतां म्हणटा हें भुरगें संपूर्ण बऱ्या भलायकेन आसा, मोर दॅन नॉर्मल द चायल्ड इज म्हणून. आनी देखून देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवंक आयल्यात. कथे व्हडलें आकांत आयिल्लें तांच्या जिवितांत. पूण त्या देवान त्या सर्वांतलें निवारलें
देखून ती देवाक अर्घ आनी होगळाप दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होगळाप तुका समिया जेजू, अर्घ आनी होगळाप तुका समिया जेजू. आतां आमी वाचलें देवाचें उतर कितें म्हणटा, तुमच्या मदें कोणी अडचणेंत आसा गी ताणें मागणें करी जय. पळया, जर तर तुका कसली गरज आसा, कसलोय तात्वार आसा, म्हळ्यार कसली पिडा आसा, आंगांत कुडीन दूख आसा, या तुका तुजें म्हणलें घर ना, एक बरें काम ना, परिक्षेन शिकोवंक जायना, तुका उगडासूचें सकत उणें जाल्या, शिकता आसतना हात पांय कामतात, भिरांत दिसता, या तुका कसली पातकाची अडचणी, पातकाची ओडणी आयल्या, वंदवणी आयल्या, ताळणी आयल्या, पातकाच्यो संवय जाल्यात, ते देवाचें उतर म्हणटा तुवें मागणें करी जय. आमी कितलें मागणें करी जय मोगाचें न्हू. हां, अशें म्हणटा आसतना मोगाच्यान आमी कितलें व्यायाम करी जाय आमच्या कुडीक. हां, कितली बरी भलायकी जाय जे तितलें व्यायाम आमी करी जाय. म्हाका उगडास येता, म्हाका पाठ दूख सुरू जाली आनी पाठ दूख सुरू जाल्ल्या वेळार हांव दाक्तराक गेल्लो. दाक्तरा म्हळें आस्पत्रेंत आसाचें म्हण. हांव आस्पत्रेंत 8 दीस रावलो. जायतीं वखदां तांणी दिलीं, जायते तरांचे तांणी ते चिकित्सा दिल्यो, जाल्यार म्हजी पाठ दूख इल्ली उणें जाली, पूण घरा आयल्या उपरांत परतून सडली. ताजे उपरांत हांव परतून एक फावटी एडमीट जाल्ल्या वेळार म्हाका एक बरो दाक्तर मेळ्ळो. तो दाक्तर म्हणालो तुका डिस्क प्रोलॅप्स आसा, L4 L5, थंयसर डिस्क केल्लें बल्ज जालां, पूण सर्जरी ऑपरेशन करची गरज ना, न्ही जावन तुका वखदाची गरज ना. जर तर सदांय तूं थोडे एक्सरसायज करताय, थोडे व्यायाम करताय, थोडे फिजिओथेरपी तूं करताय, पयलें तुका आमी शिकयता, उपरांत तुजे इतल्या केल्यार तुवें बऱ्या भलायकेन तुजी जियेवयेत. आनी त्या दाक्तरान म्हाका तें शिकयलें फिजिओथेरपीच्या जाग्यार येवन अशें करीचें म्हण. ताजे उपरांत मोगाच्यान हांवें सदां न्हीद करूंक सुरू केलें. एक 10 दीस जायत जाल्यार म्हज्या पाठीचें दूख नपयस जाली. म्हाका कितलो सुशेग भोगलो म्हणून ना. वखदांची गरज ना, चिकित्सेची गरज ना, पयशे खर्चूंची गरज ना. सकाळीं मात्र हांवें वेळार 5 वरां उठा जाय. उठोन जाल्या उपरांत हांवें चड न्ही 10 ते 15 मिनटां म्हज्या पाठीची एक्सरसायज सदां करी जाय. थोडे फावटी म्हाका आळसाय जाल्ल्या वेळार हांवें एक दीस एक्सरसायज करना जाल्यार त्या दीस म्हाका कळना, एक 2-3 दीस जाय जाल्यार सुरू जाता परतून पाठ दूख इल्ली येता म्हणली ती लक्षणां येवंक लागतात. देखून हांवें सदांय आतां एक्सरसायज करचें. आतां कितलेशीं वर्सां जालीं, ताजे उपरांत म्हाका पाठ दूख नाचना. आनी दाक्तरांनी म्हाका सांगलां कशें बसार वयता आसतना फाटल्यान बसून वचो, सीट मेळ्ळ्यार बसून वचो, मुखार उबें रावल्यार व्हडणी, आनी कारांनी बसतना वयर थंय धरूंक कितें हांसल्यार थंयसर गट्ट धरिचें, आनी बायकारांनी वचोन वचो गेल्यार सवकास वचचें. फोंडकुल्यांत बायक पडटा आसतना वेगान वयचें न्ही, सवकास देंवन वयर चडाचें, आनी आमसर करचो न्ही, गड्जे भायर उडी मारचें न्ही, बागोवचें न्ही, बागोवंक आसल्यार सवकास बसून कितेंय जडायचें उखलेचें. ताणें सांगिल्ल्या त्या व्यायामा प्रकार हांवें व्यायाम करता आसतना म्हाका जेन्ना पाठीच्या कण्याची दूख ना. आनी एक फावटी म्हाका उडास आसा, एसिडिटी गॅस्ट्रायटीस म्हाका जाल्ल्या वेळार दाक्तराक गेल्ल्या वेळार दाक्तरान वखद दिलें, पूण तें वखदा वरी पिडा सोमा गूण जायनातल्या वेळार दाक्तरान एकच म्हळें, तुवें केदाळे हांसासय, केदाळे तुवें संतोशान हांसासय, केदाळे तुवें देवाक उलो मारी जय मात न्ही, तूं एक पाद्र्याप जावन एक देवाक उलो मारी जय मात न्ही, उडास उरचे. अवॉयड हारी वारी कारी म्हणालो. हारी म्हळ्यार आमसोर. जिवितांत मोतीन ती आमसोर दवरचो न्ही, काळजांत ती आमसोर दवरचो न्ही, कुडीन ती आमसोर करचो न्ही. हारी हारी अवॉयड हारी. वारी खंत काडची न्ही, सगळें देवाचेर सोड. पळयत पुस्तक तेंच म्हणटा, सगळें तुजो खंत हुस्को देवाचेर सोडा, तो तुमच्या विशयान जतन घेता. नो वरी, नो टेन्शन, ओन्ली अटेन्शन. बी हॅपी, नो BP. म्हाका न्हू तिसरें जावन आसा हारी वारी कारी. हां, लेका व्हरते मिरसांग घाल्लें कांय खावचें न्ही, लेका वर्षान तीक आंबट खावचें न्ही. देखून कितलें बरें लोणचें म्हळ्यार हांवें खावचें ना, गरजेक जाल्यार चाखोन पळयता, पूण लोणचें हांव खायना. ताचे उपरांत म्हाका एसिडिटी गॅस्ट्रायटीस सगळें केलां. मातनी दाक्तरान म्हळां केदाळे उदक पिय, कितलें उदक पियोंक जाता तितलें उदक पिय, कितलें उदक पियेता तितलें तुका एसिडिटी उणें जाता. अशें मोगाचें न्हू. आमच्या कुडीक बरी भलायकी जायची जाल्यार ताका थोडी नियम आसा ती आमी पाळी जाय. तर आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत मोगाचें न्हू आमी बळिश्ट जायचे जाल्यार आमच्या आत्म्यान, कित्याक कूड मोगाचें न्हू केवल ह्या संवसारांत ಮೇಲಿರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ ಇಲ್ಲಿರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ थंय ससना जिये जाल्यार आमी आत्म्यान मात वेता आमी कुडीन वचना. थंय आमकां देवान दिवची कूड ती आध्यात्मीक कूड, आत्मीक परजळाची महिमेची कूड. थंयसर बऱ्या भलायकेचे आत्मीक कूड आमकां मेळत जाय जाल्यार मागणें जाय जाय मोगाचें आमच्या आत्म्याचे व्यायाम. मागणें करी जाय, सकाळीं उठून मागणें करी जाय, संजेर मागणें करी जाय. दावीद रायतरी म्हणटा किर्तनाच्या बुकांत 119, 160 आनी 4, Psalm 119 verse 164, सर्वेस्परा देवा तुज्या न्याय नितीच्या निर्णया पासून हांव दिसाक 7 फावटी मागणें करता. 7 फावटी म्हळ्यार सकाळीं 3 वरार, 6 वरार, 9 वरार, दनपरां 12 वरार,
दनपारा उपरांत 3 वरां, सांजे 6 वरां, सांजे राती 9 वरां. तशें म्हळ्यार करेक्ट त्याच वेळार मागणें करचें म्हणून न्ही, रातीक जाग जाल्यारय देवाक उलो मारचें. चड वेळ मागणें नाका, एक 15 सेकंड देवाक उलो मारल्यार पुरो. देवा तुजें राज्य म्हज्या जिवितांत येवं दी म्हळ्यार भोंवता. ह्या सासणाचे बापा हांव तुका भेटयता तुज्या हाती मोगाच्या पुताची, आमच्या समियांनी सोडून जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या बारीकपणा बसत. अशें एक मागणें केल्यार भोंवता. सकाळीं उठतच मागणें, खंयचेंय काम सुरू करच्या पयलें मागणें, कोणालो जेवचें ना. एक बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवीं काडचें. ह्या बसार बसता आसतना, ह्या बायकार बसता आसतना, कार सोडटा आसतना, वय एक फावटी आमचें कार कोडयाळ वयता आसतना थंयसर आमी रावलेल्या जाग्यार ती एक लॉरी येवन आमकां आपटाली. देवा कारकां केवल त्या काराचें दार मात पिटो जालें. आमी कारार आसले सगळे, हांव आनी एकलो रेतेर दिवंक आयिल्लो केरळ असो पाद्र्या, मागीर प्रोविन्शियल आसलो, कोणाकय कांय जावना. आनी तक्षण आमचो प्रोविन्शियल म्हणलो, आमी येतानाच मागणें करना आयिल्ले, हांव देखून देवान आमकां राखलें. व्हडली सयत लॉरी ट्रेलर. त्याच दिसांनी एकले तरणाटे काज जावनचे तरणाटे चेडूं त्याच जाग्यार लॉरये बंदा पडोवन पिटो जालें आनी ते मरण पावलें. तेन्ना म्हाका उडास आयलो. मागणें केल्ल्या वरी मोगाच्यान कितले आमकां फायदे आसात, कितले आमकां फायदे आसात. मागणें करचें, दनपारां जेवणाच्या वेळार मागणें करचें, जेवणाच्या पयलें मागणें करचें, जेवणा उपरांत मागणें करचें. विशेश जावन दनपारां 3 वरां या 3 वरां उपरांत दैवीक असो तेस म्हणचो. सगळो सांगूंक वेळ ना जाल्यारय इल्लें तातूं इल्ली मागणी तरी करची. आनी सांजेर सांजेची आमोरीचो वेळ आसा तेन्नाय मागणें करचें. राती न्हिदों वयच्या पयलें चड वेळ मागणें नाका. केवल जेजू आतां राती न्हिदों येता, तुज्या गोपांत हांव न्हिदोंक वेता, म्हजी जतन घे सगळी रात, म्हजी मोगाचीं मनशां सगळ्या संवसारांत आसात तांची जतन घे. अशें एक ल्हानशें वैयक्तीक मागणें केल्यार पुरो. मागणें केल्ल्या तितलें मोगाचें न्हू. आमी व्यायाम करतना आमच्या कुडींत बळ त्राण आयिल्ल्या बरीं, कितले हांव पुशअप्स करता तितले म्हज्या बावळ्यान बळ आयिल्ल्या बरीं, कितलें हांव एक्सरसायज करता तितलें म्हजें बोट भितर वचोन कुडींत बळ आयिल्ल्या बरीं आत्म्याचें बळ मोगाचें आमकां मेळटा. मात निमंत आसून देवाचें उतर म्हणटा, कोणी खुशाल बरीत आसा गी ताणें किर्तनां गायचीं. मोगाचें न्हू, हर एक फावटी आमच्या जिवितांत कश्ट आसना, संतोश आसा. संतोश आसल्या वेळार मोगाचें देवाक विसरचें न्ही. संतोश आयिल्ल्या वेळार देवाक अर्गां आनी होगलाप दिवची, देवाक महिमा गावची. अर्गां होगलाप वाखाणणी दिल्ल्या वेळार देवाचें हाजीरपण आमी अनुभव करता. मरियमेचे सांता भक्तांच्या आंजबडव्यांचें हाजीरपण आमी अनुभव करता. उपरांत थंयसर 14वी वळ म्हणटा, तुमचे मदें कोणी पिडेस्त आसा गी, पवित्र सभेच्या मालगड्यान तो आपोवंक धाडून दी, ते येवन ताजे वयर मागोवन दी आनी समियाच्या नांवान ताका तेल माखून दी. आमी दैवीक रिती मंदिरांत कोणी आयल्यार मोगाचें न्हू, आमी तें बेंजार केल्लें तेल तांच्या कपालार माखून तांच्या माथ्यार हात दवरून मागता आसतना कितलीं अजापां विजमितां जाल्यां. जिवितांत असाध्य म्हणलें तांच्या जिवितांत साध्य जालां. ताचो अर्थ न्ही त्या तेलांत गूण करची सकत आसा म्हणून. केवल त्या मिठांत खंयसर तुमच्या जाग्यार घालतात थंयसर देंवसरच्या सैतानाच्या सक्त्यांतले कोणूय माट मंत्र केल्यान जाल्यार पितीचपणाची सकत धाडल्या तर त्यांतल्यान तुमकां सुटका मेळटा. पूण केवल त्या मिठांत देवाची सकत आसची न्ही. ह्या तुमी धूंपयतात घरांत जाग्यार खंय वायटाची सकत आसा तेन्ना त्या जाग्यार सुटका मेळची जाल्यार त्या धुंपांत दैवीक सकत आसा म्हूण पातयेवचें न्ही. ह्या त्या आगमेंतान दैवीक सकत आसा म्हूण पातयेवचें न्ही. देवाची सकत आसा दैवीक रेतीर मंदिरांत, हो पवित्र जागो देवानच विसलेलो जागो. ह्या जाग्यार देव आमचे मागणें आयकता आनी देव आमचेर आशिर्वाद घालता. दुसरें, जो कोण हांगासर येता भावार्थान येता, हांगासर देवाचें उतर आयकून देवाचें उतर काळजांत जगोवन दवरतना तुमी तुमच्या आत्म्यान बळवून जातात. आनी भावार्थान विश्वासान वचून तुमी तें पवित्र केल्लें तेल तुमच्या आल्तरी दवरून घरांत कोणी पिडेस्त आसल्या वेळार माखून तुमी माथ्यार हात दवरून मागिल्ल्या वेळार वा भावार्थान विश्वासान तो धुंपाचो दुवर घालून सगळ्या घरा भोंवतणी आनी सगळ्या जाग्यार तुमी धुंपयता आसतना वा तें बेंजार केल्लें मीठ सगळ्यांनी घालता आसतना या बेंजार केल्लें तें आगमेंत सगळ्यांनी घालता आसतना तुज्या भावार्था वरवीं बरेंपण जाता. हालेलुया. देखून म्हूण दर्शन म्हणटा 15वी वळ, भावार्थान केल्लें हें मागणें पिडेस्ता बरो करतलें आनी स्वामी ताका परतून बरी भलायकी दितलो. आदारलेलीं खंयचींय पातकां आसल्यार जावं तीं सगळीं ताका बक्षतलीं. हालेलुया. देखून मोगाच्यान आमी दैवीक रेतीर मंदिरांत येयची, परतून आमी रेतेरी करची. थोड्यान म्हाका विचारचें आसा, आमकां ऑनलायन आसा न्ही गे, ऑनलायन आमी पळयता. म्हणजे तूं ऑनलायन मिसाचें बलिदान तुवें पळयल्यार खूब घराच्या वेळार मात्र तुवें जी जीब जायती भायर घालिची पडटली. म्हळ्यार खंय पातर खंय घालिची भायर म्हळ्यार तुवें ती घरांत घाल्ली जीब भायर घाल्ली जीब दैवीक रेतीर मंदिराक येयची. तेन्ना हांवें दिलो कुमका तुमच्या जिबेर तुमकां मेळटा आनी तुमी तो घेवयेत सेवयेत. ताचो अर्थ मोगाचें न्हू, केवल आमी ऑनलायन पळयल्यार पावना. प्रायवंतां पिडेस्तां तांकां येवंक जायना इगर्जीक, तांकां जाल्यार व्हडनी तें केवल
देवाचें उतर आयकून पयल्यांचे तांचे अनुभव नियाळ करून बऱ्या मरणाक तयाराय करच्या खातीर जांकां येवंक जाता इगर्जीक म्हाका तुमी इगर्जी येजे कित्याक इगर्जी आयिल्ल्या वेळार आनी हांगासर इगर्जींत तुमकां 5 तरान देवाचें हाजीरपण अनुभव जाता. कित्याक हांगासर आमी येता आसतना सकट भावार्थ्यां सांगता एक जाता दैवीक लोरेत्र मंदिरांत शनिवारा एक 85 लोक सांगता आसतना तूं येता आसतना हेरांचो भावार्थ म्हणून तुजो भावार्थ घट जाता. हांगासर कितले जाणां साक्ष दितात शनिवाराच्या दिसा तांची साक्ष आयकून तांची गव आयकून तुजो भावार्थ घट जाता. हेरांनी दिंबेर पडचें म्हणून तुका दिंबेर पडोवंक मन येता. घरा जाल्यार आळसायत न्हिदोन तूं पळयताय या काम करनासतना पळयताय या थोडे पटीन दुसरें कालीं खावन आसाय तूं थंयसर टीव्हीचेर मोबायलाचेर आराधन मागणें पळोवन आसाय. पूण हांगासर येता आसतना दिंबेर पडचें सरपडचें हात वयर घालून मागणें करचें खांतारां गावचें संगीत वाजन खेळचें अपुरबायेचें प्रवचन सगळें आमी मोगाच्यान दोळ्यांनी पळोवंक शकता. हालेलुया. मात न्ही देवाचें उतर म्हणटा खंयसर 2 या 3 सांगता मेळटा थंयसर हांव आसतलो. आमी जायते जाण सांगता मेळटना समुदायांत थंयसर देवाचें हाजीरपण आसा. दुसरें देवान मागलेल्या देवान विंसूट काडलेलें ह्या साकांतय देवाचें हाजीरपण आसा. तेय मोगाच्यान आमी रेतेरे गेल्ल्या वेळार ही गरजी गेल्ल्या वेळार ही गरजेंत आमी अनुभव करता. देखून ही गरजी घे जाय आयतारा तरी आयतार सांत भगवंतपणी आमी सांबाळी जाय ही गरजेन मिसा वसत. तिसरें सोमीचो हाजर जाता देवाच्या उतरांतय आमीच वाचतना मोगाच्यान थोडे पटी आमकां तितलें एक दैवीक अनुभव जायना. हांगासर ही गरजेचेर आसच्या त्या रिडींग स्टँडांत वाचपाच्या जाग्यार हांव देवाचें उतर वाचता आसतना ताका एक विशेश मोगाच्यान दैवीक सखत आसा आनी देवाचें हाजीरपण थंयसर आसा. चवथें देवाचें हाजीर म्हणून मोगाचें न्हू बोपोय सक्रामेंतांत आसा तबर्नाकलांत आसा आनी आमी आमचे जिबेचेर शेवंक शकता तो कुमगार. आनी 5वें जावन आसा ह्या दिसांनी पाप साहेबांनी आमकां सांगलां भाग्यवंत जुबलेवाचें वरस पुण्य क्षेत्रांक आमी भेट दिसय. पुण्य क्षेत्रांनी मोगाच्यान देवाचें हाजीरपण आसा. दैवीक लोरेत्र मंदिरान लाखांनी लोकांनी येवन हांगासर मागणें केलां उपास केलां प्राचीत केलां सुटका जोडल्या सोडून जोडल्या आंतरीक बरी भलायकी जोडल्या असल्या जाग्यार देवाचें हाजीरपण आसा. देखून ह्या दिसांनी थोड्यांनी निर्णय केला की तांच्या घरांत सोलोन येवन दैवीक लोरेत्र मंदिर मुल्कींत येवन मागणें करून पाठीवचें म्हण पुण्य क्षेत्रांक भेट दिवं. वय दैवीक लोरेत्र मंदिराक भेट दिल्ल्या वरवीं हांगासर दैवीक विशेश अनुभव आसा. ह्या जाग्यार कितलेशे पाद्र्याप हांगासर दिंबेर पडोवन मागणें करतात. कितलोसो लोक विनवणेचे सांजे सदां हीच मागणें करनासात. तांच्या मागण्यांत तुकाय एक वांटो मेळटा. हालेलुया. पूण उडासोरी जाय आमी केवल असल्या जाग्यार येवन मागणें केल्या पावना. आमी पाटी वेता आसतना जागृत करी जाय. लुकाचो वांजेल 8वा वसोरी 11वी वळ म्हणटा. लूक चॅप्टर 8 वर्स 11 वंप्याच्या ओपारीचो अर्थ हो भी म्हळ्यार देवाचें उतर. मेरेर पडलेलें भी म्हळ्यार उतर आयकतात ते पूण तांणी सत मानून बादशावी जोडीन अशें देवसार येवन तांच्या काळजांतलें उतर तक्षण काण व्हरता. देखून मोगाच्यान आमी जागृत जायची. देवाचें उतर आमी आयकल्यार पावना तें आमी आमच्या काळजांत जगोवन दवरिजे. जगोवन दवरना जाल्यार देवसार येवन आमच्या जिवितांतलें उतर तो सोर्न व्हरता. मोगाच्यान देवसरान सैतानान आमचें काळजांतलें उतर सोर्न व्हरनातलें बरी जागृत करीची. देखून देव तरी देवाचें उतर आमच्या जिवितांत वंपता भी वंपता. पूण मेरेर पडलेले भी कोणी ताच्या वयल्यान सोलोन तें दमशिता. जर तर खडपा सुवातेर पडलें थंयसर पाळां रोमोंक थंयसर मातीनातल्या वरी मरता. आनी थोड्या भी कांट्या झाडकुटा मदें पडत जाल्यार कांटे झाडकूड ताका चिरडून सोडटात. आमचे थंय आमी स्विकार केल्लें देवाचें उतर आमचें थंय जागृतकायेन दवरिजे. मात न्ही त्या देवाच्या उतरांक आमी खाल जाय. मरियमाच्या जिवितांत देवाचें उतर आयिल्ल्या वेळार मरियमाय कितें म्हणटा. लुकाचो वांजेल 1 वसोर 30 आनी 8 वळ. लूक चॅप्टर 1 वर्स 38 आबळे हांव सर्वेस्पराची चरण दासी तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें थंय जावं. हांव देवाचो सेवाक देवाचो चरणदासी देवाच्या उतरा प्रमाणे म्हजें थंय जावं दी म्हणटा आसतना मरियमाच्या जिवितांत एक वर्तें अजाप विजमीस जालें. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तूंय देवाचें उतर आयकत आसतना हेंच म्हणटा देवा हांव एक तुजो सेवाक हांव एक तुजी सेवाकीण तुज्या उतरा प्रमाणे म्हज्या जिवितांत जावं दी म्हणटा आसतना ह्याच घडये तुज्या जिवितांत कसली कॅन्सर पिडा आसल्यार ती कोण जाता. तुका पायल्स पिडा आसल्यार कोण जाता. तुज्या फायब्रॉइड्स या PCOD ह्या म्हयन्याचो रक्तस्राव सारको जायना तरी तुका बरी भलायकी लाभता. जर तर भुरग्यांचे देणे ना धाकटनान जायना म्हण सांगलां तुज्या जिवितांत तें साध्य जाता. आज हेच घडये तुज्या जिवितांत देवाचें आशिर्वादा जोड आज आपा विजविता मिलाग्री जावची वेळ घडी जावन आसा. पवित्र घडी ही जावन आसा. तूं जर तर म्हणटाय काळजांतावन सोमिया तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हज्या जिवितांत जावं दी. तुज्या पाठीच्या गण्याची दूख आसा आसस गुण जाता. स्पॉन्डिलायटीस आसल्यार संपूर्ण गुण जाता. तुजी मानसीक पिडा गुण जाता. तुका कान आयकना ह्या कानांत वर्टिगो आसा कितें कितें आवाज आयकता तांतले देव तुका निवारता. तुज्या पांयांक किळें जाल्यार तुज्या हातांक किळें जाल्यार ह्याच घडये भावार्थान त्या जाग्यार हात दवर आनी माग
देव तुका बरें करता, गूण करता, तुज्या जिवितांत वर्तेक विजमीत करता. देखून मोगाच्यान देवाच्या उतरांतय आमी रावची गरज आसा. कीर्तन 1 पयल्या वडींतल्यान आमी अशें वाचता. साम चॅप्टर 1 वर्स 1 to 6. जो मनीस कोट्यांच्या बुदी प्रमाणे चलना, पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगता बसना, तो कितें करता? दुसरी वळ बघा, सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता. धर्मशास्त्र म्हळ्यार देवाचें उतर. आनी दीस रात तें धर्मशास्त्र म्हळ्यार देवाचें उतर नियाळटा, तो खरोच भागी. कित्याक तिसरी वळ म्हणटा, तो वाळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी. तो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां भावनान. जें कितें सगळें करता तें सगळें सुफळ जाता. देखून मोगाचें न्हू, देवाचें उतर आमच्या काळजांत दवरून दीस आनी रात ताचें नियाळ केल्ल्या वेळार तुज्या जिवितांत व्हरती अजापा विजमीत जाता. देव तुज्या जाग्यार, तुज्या गाद्यांत शेतांनी बरें पावस पडचें करता. तुवें केल्ली हर एक कृशी बरें बेळें जायशें करता, बरो लाभ जायशें करता. तूं काम करतना तुका बरो सांबाळ मेळचें करता, तुका सांबाळाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळचें करता. काम नातल्यान बरें काम मेळचें करता. काजर जावना एक बरी सैरीक जावना, आजच बरी एक सैरीक तुका तुज्या जिवितांत जाता. काजारी जिवितांत गो बैला मदें माया मोग एकवटना, तुजें जिवीत देवा समर्पण दी. देव तुज्या काजारी जिवितांत तुका सुफळ करता. तुज्या हर एका येवजणेन एक घर बांदून सुरू केलाय, ह्या दुकानां बांदून तुवें भाड्याक दिचें म्हण चिंतलाय, ह्या फ्लॅटांक हाडून घेवन भाड्याक दिचें म्हण चिंतलाय, ह्या बिझनेसांत स्टॉक एक्सचेंजांत ह्या खंयसर इन्वेस्टमेंट करीचें म्हण चिंतलाय. तुज्या हर एका संगतींनी देव तुका सुफळ करतलो. वाचतूं द्वितीय बूक 20:8-12. ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12. ह्या देवाच्या उतरांच्या त्या बासाणा प्रमाणे देव तुजेर आशिर्वाद घालूंक आशेता. तर मोगाच्यान दोळे धांपून आमी मागणें करया. सर्वेस्परा देवा, देवया वाणी लायव्ह ह्या कार्यक्रमाच्या सर विक्षकांचेर आशिर्वाद घाल. तांच्या सर गरजांनी तूं पाव बापा. तांचें जिवीत तूं नंदन कर. तांचें जिवीत तुज्या आशिर्वादांनी भर. तांच्या सर गरजांनी तूं पाव. हें हांव मागतां तुज्या पुता आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं, तुमचें सवें आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोव मोगाचें न्हू, हांगासर म्हजें नांव आसा आनी हांगासर फोन नंबर आसा. डिवायन कॉल सेंटराचो एड्रेसूय आसा. डिवायन कॉल सेंटरची वेबसायट आसा. केन्ना तुमकां जाय डिवायन कॉल सेंटर कार्नाड मुल्की हांगासर येया. हांगासर वस्तेचेर येतेर आसा, रावोंक जाय तितली रुमां आसात. एकाद्या वेळार तुमकां पयशांची तत्वार आसा तरी भियेनाकात. हांगासर उचित तरान सयत तुमकां रेतेर करूंक साध्य आसा. पूण देवाचें उतर आयकवया, नियाळ करया आनी भरपूर आशिर्वाद आमच्या वैयक्तीक जिविताचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या समुदायाचेर, आमच्या फिरगतीचेर, आमच्या DSCCचेर आनी सगळ्या पवित्र सभेचेर आनी मनशा कुळाचेर आमी जण घेवया. तुमकां समेस्तान देव बरें करूं.